एक विकत तोंडा उघडून चौथी गेल्यार बरी मातशें लोकांकूय पळोवनी तेंकां वो साइंस है क्या कार्ड बने बाबा नहीं बस थोड़ी सकते बाहर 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 चलो चलो सही सही ये बैठ गया ना बैठ apa ini tengah sukuan orang sama सर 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 क्वेश्चन करिए नवीन भाई अजून ऊपर आएंगे ना तेच म्हणतात नाले आले फाटीपासून मेडल आहे फाटी जिथे बोलायचं फाटी करा कोण जाऊ नका स्टुडंटचा पार्टी आहे स्टुडंटचा ही पार्टी आहे असे सकल्यान घ्या
भारत माता की जय। भारत माता की जय। भारत माता की जय। भारत माता की जय। वंदे मातरम। वंदे मातरम। भारत माता की जय। भारत माता की जय। वंदे मातरम। वंदे मातरम। बोलो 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 भारत माता की जय। भारत माता की जय। वंदे मातरम। वंदे मातरम। अभी कॅमेरा वाढून भारत माता की जय। भारत माता की जय। वंदे मातरम। वंदे मातरम। शिंदे
CMC की full location metro also going what karo hey Nilesh yo giri ya Nilesh बॉम्बे गेले सगळे टीम आम्ही थोडी बोलले सर these are our team with us all the time one team is in Odisha जॉन आरे था तुझको we have stations around all this we are with all the team monitoring is going again sir We are proud of you, sir. मागता हांगासर आमची भुरगीं आसा स्कुलाची ताका लागीं येवन आमचो शरीफ जॅकीस आसा PI मडगांव पुलीस स्टेशनाचो तसोच आमचे वैभव नायक आसा PI वास्को ताका फुलां दिवन तशेंच आमचे PI जितेंद्र नायक आसा सांगेर तशेंच हांगासर आमची पुरी टीम जी आसा जे कार्यान हातबोट लावन हे व्हडलेंशें कार्य तेणें आज करून दिल्लें आसा आमचे PSI हांगासर सगळे आसात तशी प्रसादाची टीम आसा हांव मागता आमच्या भुरग्यां लागीं सगल्यांक तांकां एक फुलांची भेट दिवं Pusha yo hombre hey Claudia That's One day, Mataram. One day, Mataram. Bharat Mata ki Jai. Bharat Mata ki Jai. Bharat Mata ki Jai. Police Zindabad. Police Zindabad. आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आयज आमकां एक प्राऊड मुवमेंट फील केल्लो आसा हांगा आमच्या पुलिसांनी जी केस जी आसली ब्लायंड केस विदीन एक विका भितर तांणी सॉल्व केल्ली आसा आमचो आमदार बाब संकल्प आमोणकर
ह्या निमित्तान आमच्या आयज पुलिसांक एक फेलिसिटेट करतलो हे मोठ्या कार्याक लागून हांव मागता आमच्या आमदाराक संकल्प मणकर बाबाक आमचो PI जो आसा शरीफ जॅकीस मुरगांव पुलीस स्टेशनाचो ताका एक मान सन्मान दिवन ताचें फेलिसिटेशन करचो. भारत माता की भारत माता की वंदे मातरम वंदे मातरम गो पुलिस जिंदाबाद गो पुलिस जिंदाबाद गो पुलिस जिंदाबाद भारत माता की जय भारत माता की जय. तशेंच हांगासर आमचे मदीं आसा PI वास्कोचे वैभव नायक. ताकाय आमी मागता आमच्या आमदारा लागीं ताकाय एक मान सन्मान दिवन ताचे फेलिसिटेशन. भारत माता की जय भारत माता की जय वंदे मातरम वंदे मातरम तशेंच गो पुलिस जिंदाबाद गो पुलिस जिंदाबाद गो पुलिस जिंदाबाद भारत माता की जय भारत माता की जय वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम गो पुलिस जिंदाबाद. तशेंच आमचे मदीं आसा जितेन नायक PI सांगे पुलीस स्टेशनाचे. हांव मागता आमच्या आमदारा लागीं ताका फेलिसिटेशन. सर देव बरें करूं आमदार बाब. तशेंच जे आमचे PSI आसा हे कार्यान सगळे PSI मेळून एकठांय जावन तेंगे बरें कार्य केल्लें आसा ताकाय हांव मागता ताका फुलांचो तुरो दिवन फेलिसिटेट करचें. PSI सूरज नाईक. गौतम मागता पुढे सरो. आणि यो भारत माता की जय भारत माता की जय वंदे मातरम वंदे मातरम गो पुलिस जिंदाबाद गो पुलिस जिंदाबाद. सगळं विकतीच क्रिएट जाल्ले आसा आनी आयची पुलिसांचे लोक पळयतात. आयचो म्हाका खरें इतलो उमेद भागता की लोक इतलो जमा जालो पुलिसांक एप्रिशिएट करपाक. आनी खरें अशें आमी केन्ना फंक्शन पळोवना आनी पुलिसांक एप्रिशिएट इतलें केलें लोकांनी. खरें म्हाका तांचे उपकार मागता. तांचे खरें तांकां देव बरें करूं. सर आयज एक मोठी केस हांगा क्रॅक जाल्ली आसा. जायते डेप्युटी जाले बट यू स्ट्रक द फर्स्ट आनी इतले लोक जमा जाले आयज. हाऊ डू यू फील एंड वॉट डू यू वॉन्ट टू से? सगळ्यांत पयलीं म्हणटा आमचे आख्खे पुलीस फोर्स गोंयचे स्पेशली आमचे मुर्मुगांव तालुक्याचे आनी बाकीचे इवन सगळे गोंयचे आमचो सांगेचो PI आसा वास्कोचो PI आसा आमचो मुरगांवचो PI अशे डिफरंट PI जेंच्यांनी टीम लीड केली. जसो आयो आमचो मुरगांवचो PI आसलेलो शरीफ
सो हांकां सगळ्यांक पयलीं आख्ख्या मुरगांवच्या लोकांच्या तर्फे तशें आख्ख्या गोंयच्या लोकांच्या तर्फे सगळ्यांक हांव सल्यूट करता कित्याक खरेंच तेंच्यांनी एक ब्लायंड केस जी तेंच्यांनी ट्रेस करून आयज जी सागर फॅमिली आसा तांकां हो न्याय दिल्लो आसा. आयज हांव जेन्ना सागर बाबा कडेन उलयतालो तेंच्या फॅमिली कडेन उलयतालो ते फक्त इतलेंच म्हणटाले कितें आमचें जें गेलां तें गेल्यार जाता बट ते लोकांनी जो इन्सिडंट केला आपल्याक मारण केला ते लोक कशे तरी मेळोंक जाय म्हणून. आनी आयज खरोच हांव वालोर दिता आमच्या गोवा पुलिसांक ज्या हिसपान तेंच्यांनी ही केस ब्लायंड केस म्हणून तांकां कितेंच क्लू नासलो. हांव इतलो कॉर्डिनेट करतालो आमच्या PI कडेन DYSP कडेन कितें बट तांकां क्लू मेळनासलो. बट क्लू नासतना सुद्दां तेंच्यांनी आपले सगळे नेटवर्क आतांच म्हाका PI सांगतालो कशें तेंच्यांनी काम केल्लें आसा सगळ्या PIनी. आमचो वैभव जावं आमचो सांग्यावेलो PI नायक जावं तेंच्यांनी सगळ्यांनी मेळोन जी टीम तेंच्यांनी लीड केली डिफरंट डायरेक्शन आनी एक्युजांक धरलेले आसा. आतांच तांकां एक्युजांक आतां हांगा पावलेले तांकां एक कस्टडीन दवरलेले आसा. सो एक म्हाका दिसता एक मोठी म्हणटा ती एक ब्लायंड केस ह्या पुलिसांक सॉल्व केली आसा. खरोच वालोर तांकां. त्याच प्रमाणे सागर फॅमिली जेंचे हो अत्याचार जालो जेंचे कितलीशी दीस जाले जी फूल फॅमिली भंय वातावरण रावताली ती घरां वयपाक भियाताली. आयज खरेंच तांकां म्हाका दिसता कितें बाबा तांकां खरेंच आनी स्पेशली आमचे बाय जे फक्त 10th स्टँडर्डाक आसता तेणेन जे आपल्या बापायक वाचोवपाक लागून स्वताचे आपले मारण करून घेतलो हात घालून मदीं रॉड आपल्याचेर घेतले अशें खरेंच चेडवाक हे वालोर आमी आमच्या तर्फे सुद्दां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक ताका रिकमेंड करतलो ताका ब्रेवरी अवॉर्ड दिवचो म्हणून हांवूय म्हाजे कडसून हे हांव CMाक सांगतलो. त्याच प्रमाणे जी टीम पुलीस गोवा पुलिसान जी ही केस क्रॅक डावन केलेली आसा ते म्हाजो एक स्पेशल रिक्वेस्ट आसतलो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जो आमचो होम मिनिस्टर आसा डॉक्टर प्रमोद सावंताक कितें ही एक ब्लायंड केस हेंच्यांनी क्रॅक केली आसा तांकां खंय तरी आमचो 19 डिसेंबर येता तेन्ना हांकां खंय तरी एवॉर्ड दिवचो आमचे PI तेज्या लागून सुद्दां हांव रिकमेंड करतलो. आनी खरेंच आयज ह्या केसीच्या बाबतींत खुबशी पॉलिटिक्स जाली. खूब लोकांनी कितें कितें म्हटलें पुलिसांक ब्लेम केलें पुलीस जाग्यार ना अशें कितले अरे जेन्ना ही व्हडली केस घेता जाल्यार PI पुलीस स्टेशनाचेर बसून रावतलो. PI हॅज टू बी ऑन द फील्ड. PIचेर कितलीशी एलिगेशनां केली म्हाजेर कितलीशी एलिगेशनां केली जशी कितें बाबा PI हांवें डेकोटी केलेल्या भशेन हांकां पुलिसांक सपोर्ट करचे सांडून फक्त एलिगेशनां करपाक हे भायर सरलेले. आयज तांकां एक उतार आमच्या गोवा पुलिसान दिल्लेले आसा तोंडाचेर थापड मारलेले आसा हे लोकांच्या आनी पुलिसांक प्रूव करून दाखयलेलो आसा आनी हे तांकां घडलेलें आसा. आयज ते लोक खंय गेले आयज ते एका उतरान तरी एप्रिशिएट करपाक लागून पुलिसांक तेंच्यांनी येवंक जाय आसलें या तेंच्यांनी स्टेटमेंट दिवंक जाय आसलो. आयज खंय ते लोक फक्त क्रिटिसायज करपाक सोदता. आयज खरेंच हांव शाबासकी दिता आमच्या पुलिसांक जे हिसपान तेंच्यांनी आयज काम केल्लें आसा. म्हाका दिसता म्हाका स्वताक दिसतालें की बाबा ही केस केन्नाच सॉल्व जावपाना म्हणून कित्याक जावपाना म्हणून कित्याक कितेंच प्रूफ नासलो. PI सुद्दां सगळे जाण इतले टेन्शनान आसलेले ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर इतले टेन्शनान आसलेलो तो डे टू डे ही केस फॉलो करतालो. आयज हे सगळ्यांचे कित्याक आमी पयलीं अशी इन्सिडंट पयलींच जाले ती अजून पर्यंत केसीस क्रॅक जाल्लेली ना. बट आयज खरेंच आमचे तिनूय PI आनी तेंचे आख्खे PSI आमचे हेड कॉन्स्टेबल आमची लेडी पुलीस जी तेंच्या बरोबर आसलेली हांकां सगळ्यांक सल्यूट आमच्या मुरगांवच्या तर्फे तशें आख्ख्या गोंयच्या लोकांक कित्याक इट वॉज इम्पॉसिबल केस जी तेंच्यांनी सॉल्व करून घेतलेली आसा. आनी आमी आख्खे मुरमगांव वी आर प्राऊड ऑफ अवर गोवा पुलीस आनी स्पेशली ऑफ मुरमगांव पुलीस स्टेशन जर हांव रिप्रेझेंट करता आनी ते लोक आमच्या बरोबर आसा. आनी म्हाका दिसता आयज श्याम आमचो सागर म्हाका दिसता आयज रिलॅक्स आसतलो आनी खरेंच म्हाका दिसता तुजे मनाचेर जो बोज आसलो तो मातसो खंय तरी कमी जातलो. तशीच आमची मॅडमीची हांवें हालत पळयलेली जितले तिणें त्रास काडले ती अक्षरशः जेन्ना हॉस्पिटलांत सुद्दां गेलो तेन्ना अक्षरशः दुकान आसलेली ती आनी तेंचे बाय जेका हांव पळयलो तेन्ना इतले ते आसले कितें म्हाका थंयसरले भुरगे सांगताले आमचे थंयसरले ते बिल्डिंगेचे प्रसाद सांगतालो तो सांगतालोच म्हाका काल ते पर्यंत दुसरे भुरगे जे बसीन बीन आसा थंयसर तेवूय सांगताले ते कशे थंयसर रातचे येयले तेंच्या दाराचेर येवन बॅग मारले. इट वॉज अ ब्रेव थिंग. हे एजीचेर इतलो प्रेझन्स ऑफ मायंड त्या टायमाचेर रावप चेडवाक वालोर त्याच प्रमाणे आमच्या आख्खे गोंयच्या पुलिसांक वालोर कित्याक म्हाका दिसता ही केस जी तेंच्यांनी सॉल्व केली ती तांकां खबर आसतली कशी तेंच्यांनी सॉल्व केला आनी ते म्हाका सुद्दां खबर ना आनी ते आमकां सांगूंकय शकना. सो परत एकदां हांव आयवो आमचो शरीफ जॅकीसाक सॅल्यूट करता. त्याच प्रमाणे आमचे वास्कोचे PI आमचे वैभव नायक तशेंच आमचे
सांग्याचे PI नाईक बाबा तो सगळ्या PIसांक हांव तुमकां सल्यूट करता. इट इज जस्ट अ स्मॉल एप्रिसिएशनाक लागून आमी तुमचे कडेन येयलेले आसा. अशें हेजे भितर कांयच ना. बट आमकां खरेंच मनानसून आख्ख्या लोकांक आमच्या मुरगांवच्या लोकांक दे आर व्हेरी हॅपी कित्याक तुमी ही केस सॉर्ट आउट केली. आनी खरेंच कित्याक म्हाका खबर आसा जर ही केस सॉर्ट आउट जावपाची नासली जाल्यार हेजेर व्हडले पॉलिटिक्स करपाचे सगळे लोक. बट आयज तुमी दाखयले कितें बाबा बिसायड प्रेशराचेर अंडर ना येता कोणाचे विचार ना करता इतली तुम्ही क्रिटिसिजम घेतली लोकांची तरी पासून यू वेर फोकस्ड बाबा आमकां ही केस क्रॅक करूंक जाय आनी त्या प्रमाणे तुम्ही केलेलो आसा. तेज्या लागून तुमचे सगळे पुलीस गोवा पुलिसांचो हांव हात जोडून तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद Must be a most happy man today. Yes. Finally, hard work has paid. It was hard work and hard effort. To get that clue, we have to work really hard. We were not even sleeping, especially our senior officers. SP Tikam, USP Kadam, DIG Madam, IG, DGP were sitting in this office, monitoring everything. And the third day, the clue which I got, it was, I was just working, Third day, what I got, that was the clue where we cracked the case. Then we formed our teams. We had my colleague Vaibhav, was constantly on call. I told SP we will send him because I know him. And Vaibhav and his team and our team did not let us down. Then immediately PI Jiten was sent. And it was a team effort. One team was sent to Orissa, another team was sent somewhere else. There were multiple teams made and sent. And finally, the outcome. We are happy and we thank everybody. Locals cooperated. They allowed us to enter their houses, watch their CCTVs, and CCTV watching cannot be done in 10 to 15 minutes. We are sitting there for hours. It was uncomfortable for them, but we requested. But Murmungaonच्या लोकांना आमकां खूब help केली. And there was the boost was there. Sir, जातली हांव case जातली. No, that boost was there. They did not criticize us, those who helped us. There was a good criticism which they did. Sir, जातली कितें help करा सांग. And I thank everybody for the support which we have got from you all and all the people who have helped us in cracking this case. Thank you. Yeah, first of all, I'm very happy that we are able to get on the challenge that was accepted by our DIG. तुझी म्हटल्यार केस एक्सप्लायन केली शरीफ साहेबान सांगला त्या भशेन एक फ्युचर आमी फुडें फायंड आउट SP सर आमचो इतलो टेक्निकली सावंड आसा की त्याच्या टेक्निकल सर्वेलन्साचेर आयज आमी ही क्रॅक करपाक पावले. आय एम व्हेरी हॅपी आनी आय एम व्हेरी थँकफूल टू माय सुपिरियर्स की तेंच्यांनी म्हाका वॉटाक किंवा मुंबय वचपाक दिलो आनी म्हाका टीम म्हाजी स्वताची चूज करपाक दिली. PSI गौतम शेट सर, PSI सिद्धेश नायक, वेंकट गवंडर, अमर गांवकर, कास्कर विशाल हांच्यांनी ताची म्हत्वपूर्ण कामगिरी म्हणटा ती हेंच्यांनी पॉझिटीव 5 दीस भितर टायर्डली काम करून न्हीद ना जेवण ना कांय ना. तो फिडबॅक आमकां वयल्यान मॉनिटरींग जातालें ताका कडल्यान SP सावथा कडल्यान DIG मॅडमी कडल्यान तेच्या मुळे आमी and पळय आमी अरेस्ट केले. फिल्मी स्टाईल चेंज जाल्लेले आहे. फिल्मी स्टाईल हांव पळय आमचे पुलीस ते आमचे पुलीस स्किल्स आसा. आय एम नॉट सपोज टू डिस्कस इट ओवर हियर बट एफर्ट्स आमचे खूब आशिल्ले आनी पयली स्वादिराव आमच्या सगळे पोलीस कर्मचारी स्पेशली शरीफ बाब त्याच्या अंडर फूल टीम आमचो वैभव म्हण नितीन नाईक म्हण किंवा बाकी सगळे PSI म्हण हांकां पयली पूर्ण वास्को मुरगांव गोंया
आणि आमची भारतीय जनता पार्टी तर्फे त्यांचे अभिनंदन करता, देव बरे करू म्हणटा. वॉर्ड सागर नाईक म्हजो नेबर नेबरिंग वॉर्ड ज्या रितीन ज्या दिसा थंयसर ते जाले कृत्य जाले एकदम भिवपाचे कशें आसलेले. जेन्ना सगळ्यांक थंय आमी पावले PI विदीन नो टायम पुलीस थंय पावले, पूण थंय अशें म्हणटात की कांय तांकां क्ल्यू गावनासतना सुद्दां तांच्यांनी क्रॅक केलेली आसा. पूण जेन्ना आमी सकयल तुमी मिडिया हाडलेले पळय तेन्ना उलयताले खुबशे तेन्ना एडवांटेज घेवपाक येताले. आमी म्हटलें म्हाका विश्वास आसलो, पूर्ण विश्वास आसलो, कित्याक दोनूय PIंचे हांवें आयकलेलें, दोनूय डेंजर PI आसा अशें आयकलेलें हांवें खंयच. आनी ते म्हाका 100% खबर हांव बाळूक म्हणटले क्रॅक करतलेच आनी मिडियाक सुद्दां म्हटलेलें म्हाका पूर्ण विश्वास आसा आमच्या सरकाराचेर आनी आमच्या PIंचेर की हे क्रॅक करतलेच म्हणून. पूण खंयचो तरी एक एडवांटेज घेवपाक लागून कोण कोण पॉलिटिकल कितें उलयताले PI क्रिटिसायज करताले जावपाक जायना की जावपाक जालें ते जालें, पूण क्रॅक केलें हें अभिनंदन. आयज जे आमकां मालमत्ती गावलेली आसा ती चोरलेली ते इम्पॉर्टंट ना, हे चोर गावले ते इम्पॉर्टंट. हांव एकूच रिक्वेस्ट करता तुमचे कडेन, तांकां एक 10 मिनटांक लागून लोकां कडेन सोडात, 10 मिनटां UP जाता UP बिहार जाता तशें एनकावंटर करून उडोवपाचें, हांकां दवरपाचें ना, हांकां पोसपाचेंच ना. तुमकां रिक्वेस्ट एनकावंटर करून उडोवपाचें. तुमकां सगळ्यांक आमच्या मुरगांवच्या आमदारांक बरे एफोर्ट घातलेले आहा, तुमकां हेल्प करता तेणे आयज तुमकां सत्कार केलो, खरोखर हे करीत तितलें कमी तुमकां. आनी तशें म्हटलां पळय आमी सगळे जाण वास्कोकार तुमच्या फाटल्यान आसतले. PI पुलीस तुमी खंयचोय चला, वी आर विथ यू ऑल. थँक्यू. गोंयांत आतां एक फाटल्या दिसांनी 4 डेथोडी जाल्ल्यो. एक म्हापसा जाली, पणजे जाली, परत काणकोण एटेम्प जालो. स्पेशली जेन्ना हांगा जाल्ली आमचे स्पेशल PI माळमुगार आमकां कॉल केले सर राबोवपाक. आमचे सुपिरियर्स जे आसले DG पासून SP पर्यंत सगळे DYSP सगळ्यांनी, तेन्ना आमकां तेंच्यांनी गायडन्स केलें आनी तुमच्या सगळ्यांच्या प्रेयर्सार आमी जे काम केलें एफर्ट्स केले तितून ती केस रिजेक्ट जाली. एक्यूज सगळे मेळ्ळे आसा, फुडलें इन्व्हेस्टिगेशन सपोज स्पेशली तुमकां थँक म्हणटा की आमी एक ज्या दीस आमी सिनाचेर येयल्ले तेन्ना तुमी आमकां रिक्वेस्ट केल्ली की आमकां फुटेज जी आयली आनी आमी तुमकां सांगलेलें की आमकां थोडे इन्व्हेस्टिगेशनान ते दिवपाक मेळना. सो मिडियान आमकां त्या कामाकूय सपोर्ट केली. सो आय एम थँकफूल टू यू ऑल्सो. आनी केस रिजेक्ट जाली, फुडलें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसतलें केसीचेर. नमस्कार. म्हाका दिसता हांव जो उबो आसा हो हिरोज जे आसा ताच्या मदीं उबो रावप अभिमान दिसता. म्हणजे हिरोज म्हणल्यार ते फिल्मी हिरो न्हू, हे रियल हिरो आसा आनी ताणें रियली ते काम करून ह्या केसीची हांगासर हे केल्लेले आसा. दुसरी गजाल हांव अभिनंदन करता आमचे IG, DIG, DGP, SP, DYSP, PI, PSI, हवालदार, PC सगळे जितले आसा पळय तेंची टीम वर्क जी आसली, हे टीम वर्कान तांकां हांगासर धरून दिल्लेले आसा. खरें म्हटल्यार ही ब्लायंड केस आशिल्ली, सगळ्यांक खबर आसा ही ब्लायंड केस आशिल्ली, हाका भितर कांयच क्लू नाशिल्लो. पूण वालर ह्या सगळ्या पुलीस डिपार्टमेंटाक तांच्यांनी कोणाकूच कांय खबर ना, तांची कोड लँग्वेज आसता पूण ते केन्ना डिस्कस करिना, आमकांय खबर आसा. आनी एक सर तुमकां पयलींच सांगता, आमी हांगासर उबे जे आसले पळय सगळे लोक हे आमी तुमकां वेलकम करपाक आसलेले, ना की तांकां वेलकम करपाक. फक्त कशें आसलेले तुमचो रिस्पेक्ट करता म्हणून आमी उबी रावल्या, नाजाल्यार ताका हांगासरूच कितें दाखोवपाचें आमी. इतलेंच तुमकां सांगता. दुसरी गजाल अशी आसा की जेन्ना आमच्या आमदाराक कळ्ळें, आमदार टायम घेनासतना सगळ्यान पयलीं पावले थंयसर, तांची वासपुशी घेतली. ते डेली फॉलोअप करीत आसलेले. आमचे जशे ह्या गोंय राज्याचे CM आसात ते बसून डे टू डे फॉलोअप करीत आशिल्ले. हांव सगळ्यांचें अभिनंदन करता. म्हाका दिसता की असले जे लोक जे आसा पळय, आनी परत पुलिसां कडेन मागता की ह्या समाजात एंटी सोल्युशन एलिमेंट जे आसा तांकां हे नेस्तनाबूत करपाक जाय. खरें म्हटल्यार हे पुलीस जे आसा मुरगांवचे जावं वास्कोचे जावं आख्या गोंयचे पुलीस हे बऱ्या रितीन काम करता. आमी सदांच सर तुमच्या फाटल्यान आसतले, केन्ना उलो मारात, आमी सगळे जाण तुमच्या फाटल्यान आसतले. धन्यवाद. सुरवातीक हांव आमची गोंयची जी पोलीस फोर्स आसा तांची तोखणाय करता. म्हाका दिसता तोखणाय करप हें खूब गरजेचें आसा. आयज जें बायणां आमचें घडलें श्री सागर नायक आनी तांच्या परिवाराक वॉट दे हॅव गॉन थ्रू, म्हाका दिसता सगळ्यांच्या घरांनी एक अशी भयाची स्थिती जाल्ली. हे चोर मेळनाशिल्ले जाल्यार मोठो प्रॉब्लेम जावपाचो. तशेंच आमचे MLA बाकी पुराय पुलीस फोर्स आसा हे डे टू डे फॉलोअप करताले की कशी ही केस सोडोवपाची. तशें सांगलें प्रसाद बाबान की ब्लायंड केस आशिल्ली
अँड वी वर व्हेरी शॉर्ट ऑफ एनी प्रूफ्स एव्हिडन्स. अशें करून सुद्दां आमची पुराय गोंयच्या पोलीस फोर्सान म्हाका दिसता एक बरें कार्य केल्लें आसा. आनी आयज खरें आमचे गोंयचें गोंयकारपण दिसून येता. आज सगळे लोक जे जनसमुदाय जमलेलो आसा हे खरें आमचें गोंयकारपण. म्हाका ते सगळ्यांनी एकजूट रावन अशें आमचे सगळे एकमेकाक शेजारीक जे रावता ताका तुमी हेल्प करपाचें. एक म्हाका दिसता शांतूर रावप हे खूब आतां गरजेचें जाल्लें आसा. आपल्या सायडीन कोण रावता, कोण येता, कोण वता, कोण कितें करता हे गरज आसा की सगळ्यांनी एक्टिवली पार्टिसिपेट जावपाक जाय. आनी एक म्हाका दिसता सगळ्यांनी एक्टिवली रिस्पॉन्ड करपाक जाय अशेंच हांव म्हजें मत आसा. आमचे मध्ये अनेक PSI आसा स्टँडिंग बिझी ड्युरिंग पेपर वर्क. बॅकहँड सपोर्ट त्याचा मेळ्ळो आसा ह्या केसीन. ताका आमी आमचो आमदार आयज सेलिब्रेट करता. देव बरें करूं आमदार. सांगा साहेब. ओके हांव PS आमचे आमी साहेबाच्या अंडर सगळे कॉपरेशन करता. साहेब आमचो सगळे सुपिरियर्स तेंच्या अंडर आमी तितले काम करता. सामाक वळखता. आमचे PI सर वळवळ साहेब, बाकीची टीम PSI गौतम, रोहन नागेशकर, रामचंद्र नायक, कविता रावत, बाकी टीम जी आशिल्ली तेंच्यांनी भरपूर काम केल्लें आसा. आनी आमी सगळ्यांनी मेळून एफर्ट्स घालून आमकां खबर आसा कितें सांगपाक जाय डिस्कस करपाक मेळना तरी पूण आमी भरपूर हितून साहेबान तरी आमच्या खूब साहेबांनी हालत पयल्याच तरी PI साहेबाची कशी जाला ती PI साहेब, नितीन नायक साहेब आनी बाकीची जी टीम आशिल्ली तेंच्यांनी सामकें म्हणजे ते एरियेक अशें काम करप आनी सर्विस हाचेर आमकां सारकी फिडबॅक दिवन जशें आमकां एक इंस्ट्रक्शन दिवन जशें आमकां काम करूं येता. थँक्यू व्हेरी सागर आयज फायनली स्टोरांकूय जाल्ले आनी पुलीस हांगा आसा येदे व्हडले फेलिसिटेशन जालें कितें सांगूंक सोदता. आज खरें म्हजे कडेन वर्ड्स ना. पुलिसां आनी पुलीस टिमीचो कसो तांचे हांव आभार मानूं, उपकार मानूं. हातूंत खरें हांव स्पेशली थँक म्हणटा आमचे मुरगांवचे DI शेरीफ साहेब, वैभव नायक आनी आमचो DYSP कदम आनी आमचे बाकीचे सगळे आनी आमचो आमदार जो शंकर ब्राह्मणकार ताणें म्हाका घरा येवन डेली येवन म्हाजी इन्क्वायरी करप आनी बाबड्याच्या दोळ्यान सदांच उदक आसता. आनी हांव म्हाका इतली लास्ट टायम आतां आनी कांय चड उलोवपाक शकना. कित्याक सांगया तुमकां एक टिकेरान म्हाका म्हणपाक लागलो पळय क्रॅक जालें कितें करता तूं आतां घरा वतना. हांवें सांगलें म्हाका आतां भंय दिसना, हांव कांय ना आजूच भायर सरता. पूण खरें म्हाका तेन्ना आमचो चीफ मिनिस्टर आमचो प्रमोद सावंताची याद आयली डायलॉग कोरोना टायमाचो, भिवपाची गरज ना. तेन्ना हांव तुमकां सांगता भिवपाची गरज ना. जे मिनिस्टर प्रमोद सावंत CM सिटाचेर बसला आनी पोलीस कमिटी पोलीस आसा तेणे तुमकां भिवपाची गरज ना. तुमी अशेंच रावा. थँक्यू व्हेरी मच. हांव आज सद्दां सगळे गोवा पुलीस डिपार्टमेंटाक थँक्यू म्हणपाक सोदता. कित्याक म्हाका आनी म्हज्या फॅमिलीक खबर आसा तुमी कितले त्रास काडला. दीस रात तुमी त्रास काडून हांव केस क्रॅक जाला. सो तुमकां खरेंच सल्यूट. हांव न्ही सगळे पुलीस डिपार्टमेंटाक न्ही थँक्यू म्हणटा. आनी आमी पळयलां की सिंगम बी पिक्चर पळयता आमी बट अवर रियल हिरोज आर अवर गोवा पुलीस रियल हिरोज. आमचो अनेक PSI आसा हांगासर बरेच हांव मागता आमच्या आमदाराक की ताका फेलिसिटेट करता.